चालू केली. खूप कमी सरपंच असतात. त्या सरपंच आणि त्या पंचायत करू शकता पूर्ण पिंपळार सोडून जाता अशें ना. कारण सगळे स्कुलां एकत्रीत हाडप आणि तांकां योग्य मार्गदर्शन करप हे सुद्धा महत्वाचें. आनी तें काम सुरवात पासून बाबा राजेशान आनी आतां बाय मनुजा दोगांनी काडलां. मनुजाचें डिपार्टमेंट आनी वळख करून दिता. शिवाय शिक्षण ही बेस. आमी सदांच म्हणटा शिक्षण जर ना जाल्यार भुरगो किंवा भुरगे मुखार वचूंक शकना. आनी त्या खातीर ही बेस जर भुरग्याची आपल्या घरांतली तयार जातली जाल्यार प्रत्येकान प्राथमीक शिक्षणूच न्हय तर माध्यमीक आनी त्यानंतर 11वी-12वी आनी त्यानंतर कॉलेज शिक्षण पर्यंत वचपाकूच जाय. तातूंत मागीर प्रोफेशनल कॉलेजीस आसा. आनी हें करता आसतना एक वेगळेपण आज आमकां पणजे मतदारसंघात आयिल्लें आसा. हांव अभिमानान सांगता जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना आमची ओबीसी, एसटी आनी इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड वर्क इन्क्लुडींग मिडल इन्कम भायर वचपाक तयार नाशिल्ले. गोंया भायर वचून शिक्षण घेवपाक तयार नाशिल्ले. हांव म्हज्यान एग्जाम्पल दिता. आनी जेन्ना 99 हांवें उकळयलें कारण गोंयांत प्रत्येक जो उच्च कोर्स आसा तो मेरिटाचेर आसता. आनी जर भुरगो मेरिटान येवना जाल्यार ताका तें शिक्षण मेळना. आवड आसता आनी तें शिक्षण न मेळिल्ल्या कारणान तें योग्य मार्गदर्शन ताका मेळना आनी तें मुखार वचना. मागीर तें चली आसूं तर चलो उरलो. आनी 1999 म्हाका 1998 म्हणजे आमदार जावचे पयलीं हो प्रलय म्हाका पयलीं आयलो. आनी 99 हांव आमदार जाले उपरांत हांवें निर्धार केलो की सुरवात करुया. आनी आमचे जे कार्यकर्ते आशिल्ले तेन्ना तांकां एकत्रीत केलें. आनी म्हाका फक्त एक एसटी आनी एक ओबीसी अशी दोनच भुरगीं मेळ्ळी. चली भुरगीं तांकां हांवें घटप्रभा नर्सिंगाक धाडली. आनी आज ती ₹1,00,000 पगार देता. एक म्हाका दिसता एक मॉनिटर दिल्लें आमचे तेजोरा तालुक्याची आनी दुसरी दिल्ले ते गांवडीचे एसटी समाजाचे. आनी अशें करीत करीत आमकां 2003 जाली. भुरगीं वाडना पूण एक असो उपाय काडलो की टीम तयार केली. आमचे दीपा उबे होते. दीपा आनी मनुजा ह्या दोन्ही बायलांनी हांव सरपंच माजी सरपंच म्हाका अभिमान आसा 650 भुरगीं चली भुरगीं आनी चले भुरगीं बेळगांव बीएड डीएड नर्सिंग जीएनएम आनी बीएससी टोटल 650 भुरगीं घटप्रभा बेळगांव आनी चंद्रपूर ह्या भागांत केले. आनी इतलेंच म्हाका अभिमान जाता की 3 रिजर्व सीट आमी धनगर समाजाक तांच्या माध्यमांतल्यान गवळी समाजाच्या तांकां कंटिन्युअस गव्हर्नमेंट बरें काम घेवप आनी कंटिन्युअस सादारण 18 वर्सां गवळी समाजाची 3 भुरगीं बंद वयाची तांची शिक्षणा खातीर घटप्रभा धाडून तांचे सरशी जाल्यो. आनी आज सबंद गोंयांत जी हॉस्पिटलां मोठी आसा गव्हर्नमेंट हॉस्पिटलां प्रायवेट आसा तातूंत जर गेली जाल्यार 2 मनशांक जो मान मेळटा पळय मनुजा आनी दीपा तो कोणाक मेळना.